क्रॉनिक इलनेसीस आसा ताका होमिओपॅथी फायद्याक पडटा. खूब फायद्याक पडटा. आतां क्रॉनीक स्कीन प्रॉब्लम्स आसता, दर्या कोणाक सोरायसीस आसा, वायट पॅचीस आसा, सो तांकां वा पोटाची दुयेंसां आसता, पॉलिसिस्टीक ओवरियन डिजीज, जे मासीक पाळी जेन्ना बायलांक जाता, सो तांकां थोड्यांचे सिस्ट डेवलप जाता, अशे हॉर्मोनल प्रॉब्लम्सांनी होमिओपॅथीक वखदां खूब फायद्याक पडटा. ओके, अशें खंयचो असो पेशंट आसा वेरीन यू हॅव पेशंट हॅज एप्रोच्ड यू एंड देन यू से की नो दीस इज नॉट फॉर होमिओपॅथी, अशें बी आसता? हय आसता. सो आमी जेन्ना पेशंट्स पळयता तेन्ना आमकां पेशंटाक पयलीं इवॅल्युएट करचो पडटा. सो पेशंटाचें तें दुयेंस ह्या वखदांनी आमचें बरें जातलें काय ना हें पयलीं कळप खूब गरजेचें आसता. सो वी वील हॅव टू गायड द पेशंट टू द रायट पाथ, कित्याक पेशंट बरो जावप हो मेन उद्देश आसता. सो ताका लागून हें पयलीं समजून घेवपाचो प्रयत्न खूब गरजेचो आसता. तुमी पळयतात GNH.